श्री दामोदर भजनी सप्तक बाजार उत्सव समितीची वर्सुकी सर्वसाधारण सभा झाली। वास्कोन 10 ऑगस्टाक 125वो श्री दामोदर सप्तक मनयतले। ह्या ऐतिहासिक घडणुकेक व्हड येस मेळचे या खातीर म्हत्वाच्यो नेमणुको केल्ल्यो। पळयात पुराय बातमी। केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष प्रशांत जोशी हांच्या फुडारपणा खाला जाल्ले हे बसकेन भोव अपेक्षित उत्सवा खातीर व्यापक तयारीची सुरवात जाल्या। पारंपारीक मान दिवपा खातीर आणि भव्यतायेन उत्सव मनोवपा खातीर एकवटान एकठांय येवपाची ही समाज वाट पळयता। सप्ताहाचें म्हत्व लक्षात घेवन जो सप्ताह म्हणटा तो आमचो सर्व भौबुध्द ज्ञानचो अप्रिय असो सप्ताह, तेन्ना 125 वर्साचो हो सप्ताह आसा वो तसोच आमी व्हडल्या दबाज्यान करतले। आज आमचे कडेन जेन्ना म्हाका याद जाता 100 वर्सां जालीं तेन्ना हांगा हार्डली 50 आनी 60 लोक आमचे बरोबर आमसभेक आसताले। आज 25 वर्सांनी आजची म्हाका दिसता आमी हजेरी जी घेतल्या ती 160 आनी 160 पाविल्यात। म्हणटकूच तुमकां कळटलें की ह्या कार्यान भाग घेवपा खातीर कितले आमचे कडेन सभासद आसात आनी कितले लोक हांगा कामाक येतले। तर इतल्या लोकांचो जर बरो सपोर्ट आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें करप सोंपें जातलें आनी लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे दबाज्यान आनी धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रम बरे करून हांचो आमी एक सप्ताह हो लोकांच्या दिश्टीन ताका मेमोरेबल म्हणटा पळय लोकांच्या आठवणीन उरपा सारको आमी सप्ताह करतले अशें म्हज्या मनान आसा आनी ताज्या खातीर म्हजे सगळे सहकारी म्हाका सहकार्य दितले अशें हांव मानता। आज आमची श्री दामोदर भजनी उत्सव समिती बाजारकर यांची आमसभा जाली आनी ही बऱ्या खेळमेळीच्या वातावरणान जाल्ली आसा। अंदू वर्सा वास्को सप्तकाची 125वी वर्स आसा, त्या निमतान त्या विशयाचेरूच चर्चा जाली। सगळे बरें दिसलें की सगळे आमचे सभासद आसा ते व्हडा संख्येन हाजीर आसले। सगळ्यांनी आपापल्या पद्दतीन कांय सुचोवण्यो केल्यो, तेजेर चर्चा जाली आनी तेच बरोबर अंदू आमची जी समिती आसा त्या समितीचेर आमचे जोशी फॅमिलीचे परेशबाई जोशी हांकां अध्यक्षपदाचो मान दिल्लो आसा आनी हो सर्वानुमते म्हणटा पळय तशें बिनवरत तेंची एकमतान अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्ली आसा। तेंच्या अध्यक्षते खाली उपाध्यक्ष म्हणून नरेंद्र गुरव, ताच्या नंतर सेक्रेटरी म्हणून म्हाजी निवड जाली आनी ट्रेजरर म्हणून आमचो जितेंद्र शेट तानावडे यांची निवड जाल्ली आसा। आनी ही समिती जी आसा ही समिती बाकीच्या सभासदांक बरोबर घेवन फुडलो जो कार्यक्रम आसा तो करपाचो आसा। त्या एक्चुअली आमी कितें आसा जशे वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमचे पार आसतले, भजनाचे गायन आसतले, मैफिली सगळे आसतल्यो, पण काही समज जर ऑर्गनायझेशनाच्या बाबतीन जर काय आमकां दिसता खंय बारीक असो बदल करीत जाल्यार तो आमी अध्यक्षाच्या बरोबर चर्चा करून तो बदल घडोवन हाडटले, कारण जेणे करून भाविकांक खंय त्रास जावचो न्ही। कारण हो जो सप्ताह आसा तो सप्ताहाचो संबंध गोंय तशें आमची कुशीची सायडीची जी राज्य आसा कर्नाटक म्हण, महाराष्ट्र म्हण आनी इवन अमेरिकेक सुद्दां जे लोक आसा हे यूट्यूबा वयल्यान जावं वेगवेगळ्या समाज माध्यमां वयल्यान सप्तकाचें दर्शन घेतात। तो हो सगळो विचार करून कशा पद्दतीन आमी हे फाटी आमचो जो सप्ताह आसा तो योग्य पद्दतीन तेजें आयोजन करपाक जाय, हेजे बद्दल आमी आतां फुडल्यो ज्यो आमच्यो बैठका जातल्यो त्या बैठकांनी हेजेर चर्चा जातली आनी वेवस्थीतपणे आमचो हो सप्ताह आसा तो सगळ्यांक बरे भशेन दर्शन मेळटलें आनी एक उत्साह जो आसा वास्कोंतलो हो कायम उरचो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।